इंटेलिजन्स खूप बेजार होता नंतर फक्त 15 भारी येऊन गेला म्हणतात वाचोबा कोणाने आयडिया केली तरी देवता देवता करायचं सगळं ब्लॉक झालं एक प्लेट ब्लॉक आणि त्याकडे 3 बेडरूम असेल 3 बेडरूम मध्ये 2 बेडरूम आपण खर्च करू शकतो 1 बेडरूम मध्ये आपल्याला आता कशी 2 मारतात ते काय झाले 3 साल गेला याद नसते very very sad very very frightening and dangerous situation जे गोंयभर चल्लेलें आसा हे फर्स्ट इन्सिडंट न्ही दोनापावल जालें म्हापसा जालें हांगा जालें आयज सांताक्रुजूय जाला खुलेआम बिंदास येतात ते दारां फोडटात लोकां फोडटात कातरतात लोकां घरान लोक रावता तांकां मार घालतात आयज पळय ह्या फॅमिली कडेन जालां भयंकर सारकें कशें जो सागर बाबाक तांणी मारला तकलेर मार घाला इतलो ताका बडयला ताच्या घरकान्नीक बडयल्या आनी तांची चली आशिल्ली 15 वर्सांची आयज तर सागर बाब आनी ताची घरकान्न सेफ जाल्यान जाल्यार हे 15 वर्सांच्या चलयेक लागून ते चलयेकूय खूब मारलो तांणी आनी ताचे उपरांत सगळी चोरी करतकूच तांकां बांदून बिनून घालय हे चलयेक वालोर जेन्ना आनीक बापायचे रॉड मारताले तकलेर मारलो आनीक मारताले ताणें हात घालून ताका सेफ केला बापायक आपणाचेर मार घातला आनी त्या कंडिशनान त्या टायमार 7 जाण ते चोर डेकॉयट्स मर्डरर्स ते रावले आनी ते सकल येतकूच ते धांवून आयले आनी कशें आयले लॉक केल्ले तांकां ज्या किचनाच्या जनेलांसान चोर आयिल्ले पळय ते चलयेन 15 वर्सांचे आपणाचे तकली यूज करून तेच जनेल फोडलेले जनेलांसान भायर येवन 7वे मावयेरच्यान 2nd फ्लोरार पासून सगळ्या फ्लोरांचेर घरां दारार बडयत आयले त्या टायमार हे ल्हान भुरग्याचे तकलेन येवपाक इवन बापायक सांबाळपाक आवयक सांबाळपाक ताणें आपणाचो तो पिगी बँक मिलेर म्हणटा आमी ते मिलेर पासून दिलो तांकां की म्हज्या आवय बापायक कांय करनाका तुमी हें व्हरात आपणाचो मोग दाखयलो आवय बापायक आनी ते इंजर्ड आशिल्ले तशें आयले दारां बडयत आयले त्या म्हणसर ते 7 जाण गेले आनी मागीर लोक जागे जावन हे फॅमिलीक फोन करून सगळे हाडून तांकां मातसो ट्रिटमेंट मेवला हांव सकाळीं हॉस्पिटलान गेल्लो पळयलां ताका कंडिशन वॉज व्हेरी बॅड प्लस हे पळय कायदे बिदे आसा त्या कायद्याक लागून ऑल्सो देर वॉज अ डिले सो सांगपाचें म्हळ्यार आमी सांगीत आयले हांव आयज तर देर इज अ लॉ अँड ऑर्डर ह्या जाग्याचेर हे बायना जाग्याचेर कित्याक जावचें ना लॉ अँड ऑर्डर प्रॉब्लेम जेन्ना आमदारूच म्हणटा आपूण सगळ्याकीन व्हडलो गुंडा उरला आनी कितें दॅट मिन्स यू आर एनकरेजींग असले डेकॉयट्स यो हे म्हजी कॉन्स्टिट्युएन्सी या आनी करा हे गोंयभर चल्लेलें आसा आयज हे फॅमिली कडेन फाल्यां दुसरे फॅमिली कडेन 200 लोक रावतात ह्या बिल्डिंगान 200 लोक आनी तरी तांचे ती पळय कापासतात डेअरिंग ते येवन हे फॅमिलीक अटॅक करपाक हे लिफ्टींच्यान येवन दॅट मिन्स दे हॅड डन फूल सर्वे टोटल लॉ अँड ऑर्डर कलॅप्स हातून सांगपाचें म्हळ्यार फर्स्ट थिंग आमी ब्लेम करतले पुलिसांक बट पुलिसांक ब्लेम करच्या पयलीं आमी बारीक चवकशी करपाक जाय आय एम कमिंग फ्रॉम मिलिटरी बॅकग्रावंड आनी आमकां इंटेलिजन्स गॅदरींग आसता आमचे पळय इंटेलिजन्साचे आसा ते सगळ्याक नदर धरतात कोण कितें कितें जावपाचें आसा कोण सस्पेक्ट आसा हांगा सद्या फेलियर जाल्ले आसा जे इंटेलिजन्साचे आसा पळय जे CIDचे आसा who are supposed to be the eyes and ears of the police, of the law enforcement agency. Where are they? It is very easy police blame galpak. But police will act only when
द CID पीपल गॅदर इन्फॉर्मेशन. आयज कितें जाल्लें आसा, आयज CID वेता, जिल्लाक कोण रावपाचो आसा ताजें इन्फॉर्मेशन हाडून आपणाच्या पॉलिटिकल मास्टरांक दितात. आनी खंय कितें मिटींग जाता, कोण कितें उलयता सरकाराचेर, एक्टिविस्ट कोण आहा तांचेर CID बारलेले आसा. त्या खातीर असले डेकॉइड्स येवन खुल्ले आम लोकांक अटॅक करता. दिस इज बिकम अ ट्रेंड. गव्हर्नमेंट हॅज फेल्ड. वी डोंट एक्सपेक्ट एनिथिंग फ्रॉम दिस गव्हर्नमेंट. लाचार जाल्लो आसा. एक इनसंट फॅमिली आयज तांचे कडेन जाल्या अशें खूब फॅमिली कडेन जाता आसता. आनी खुबशे इन्सिडंट म्हाका दिसता अनरिपोर्टेडूय येता आसतले, कित्याक तांकां भंय आसा प्रोसिजर, पुलीस हे ते करून. पळय, हो हांव रेज करतलो. काँग्रेस पार्टी वील टेक अप दीस इश्यू. आमचो अध्यक्ष बाब अमित पाटकर दिल्ली ताका आपयल्लो कसल्या मिटिंगाक लागून, इम्पॉर्टंट मिटींग AICCन. ताणें म्हाका दिल्लीच्यान फोन केलो, ब्रीफ घेतले ताणें कशें कितें जालां. आनी तो आयलो तसो एज काँग्रेस पार्टी we will be taking a meeting and deciding future course of action, because as responsible opposition party आमची responsibility हे सरकाराक पळय कितें न्हिदल्यात आनी शामील आसा तातूंत तांकां एक्सपोज करपाक. आनी दुसरें म्हळ्यार हे ल्हान भुरगें, शी हॅज शोन एक्झेम्पलरी ब्रेवरी. हे ल्हान भुरगें मार खावन ते पळयता आपणाचो बापूय पडलेलो आसा, आवय अनकॉन्शियस आसा, दार भायल्यान बंद केल्लें आसा. एंड इन दोज सर्कमस्टेन्सीस ते आपणाची तकली यूज करून डिस्पायट बींग बिटन ते येता, सेम किचनान सान ते उडी मारता आनी ते मागीर 7th फ्लोरार सान सकल हे दारां बडयत लोकांची येता. दिस वॉज आय थिंक सो ब्रेवरी एक्ट. आनी ह्या सरकाराक सांगता, तुमकां तर मात तरी कितें आसा मनशापण, ह्या चलयेक should be recommended for bravery award. I will definitely take it up with the center. Exemplary courage shown by this girl.